गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. कुंडय आनी मडकयकारांक 5 सप्टेंबरा सावन सेगीत उदक दितले अशें लेखी उतर उदका विभागाक दिवचे पडले. कितलेशेच म्हयने जाले तांकां उदकच मेळनासलें. कुंडय आनी मडकयकारांनी असिस्टंट इंजिनियराक उजरायल्या उपरांत तेणें तशें बरोवनच दिलें. अजापाची गजाल म्हटल्यार ह्या उदका विभागात मडकयचे 80% लोक कामाक आसात. उदकाचो उणाव ही आता खंयच्या एका गावाची मक्तेदारी जावन रावंक ना. हिवूय आता भौशीक समस्या जावन उरल्या. कुंडय आनी मडकयकारांनी उदकाचे खूब हाल सोंसले. शेवटाक तांणी दाग फोंडेच्या उदका विभागाचेर मोर्चा व्हेलो आनी अधिकाऱ्यांक उजरावन काडले. उदकाची तजवीज करिना जाल्यार परत व्हडलो मोर्चा हाडटले. तशी पाळी हाडूं नाकात. नक्की 4थी आदली एक तारीख दियात अशें सांगतकच उदका विभागाचो असिस्टंट इंजिनियर यशवंत मापारीन 5 सप्टेंबरा मेरेन व्यवस्थीत उदक मेळटलें अशें उतर दिलें. ताचे आदीं ताच्या ऑफिसान कितें जालें तें पळयात. इंडस्ट्रींतल्यान अशें फार्मास्युटिकल कंपनींतल्यान आयकुपाक येता की पयलीं ते लोकां कडेन टँकरी व्हरताले, पण आतां ह्या दिसांनी तेंच्यांनी टॅपाचें उदक स्टार्ट केलां. तुमी कनेक्शन पायपलायनीचें. आतां हांव जर्मन रेमेडीज म्हणटी कसली कंपनी जर्मन रेमेडीसान पंपिंग करता जर्मन रेमेडीज आतां कितें जालें त्या कंपनींतले तुका सांगता तांकां सांजचे 3 तास सकाळी 3 तास करता पंपिंग. रायट इन दॅट येस. With stamp, with your stamp. Date and time. डेट सांग बरें. तू And गणेश it is not only for चतुर्थी Ganesh Chaturthi, it should be for future, not only for Ganesh Chaturthi. And if you do not promise me and you do not do it, then we will come with 200 people tomorrow. I am coming with 200 people tomorrow. After that. पायपलायन जी पळय आसा, जी खास करून जे फार्मास्युटिकल युनीट आमकां कळून चुकलेले आसा, फार्मास्युटिकल युनीट आसा पळय तांकां कंटिन्युअस उदक मेळटा आनी जे गांवांनी जे लोक रावता पळय ते पावलेचें उदक वापरून आपले सगळे यूज करता. तेन्ना तुमी हेजेर नोंद घेवची. खरेंच तर हें जालां जाल्यार तें फायंड आवट करपाची तितलीच गरज आसा. हो केन्नाच्यान प्रॉब्लेम आसा तुमकां? जालो आतां मोर दॅन वन मंथ आसा. म्हणजे हे मडकय मतदारसंघान जे कंटिन्यू अल्टरनेट दिसांनी 2 वरां उदक दिवपाची पयलीं म्हणजे खूब पयलीं सावन आसा. म्हणजे जाल्यार वर्सभर जालें दिसता म्हाका दिसता. आनी उदकाची समस्या एकदम आसा मडकय मतदारसंघात. आनी आसा ते आतां सुद्दां पळय म्हणटा हे 2 म्हयनोभर जाले उदकूच मेळना वेवस्थीत. आता मडकय आनी कुंडय दोगूय आयल्या तुमी हांगा? दोनूय विलेजीस येयल्यात. आज आमचे मडकय सुद्दां गांवांनी म्हयनोभर जाले उदक ना. म्हणजे उदक येता अल्टरनेट 2 दिसांनी उदक येता आनी ते 2 वरां उदक येता आनी थंय येयले जाल्यार गॅरंटी ना. आनी केन्नाय खंयच्याय टायमार म्हणजे आज उदक मेळपाची मडकय मतदारसंघात खूब बिकट परिस्थिती आसा. आनी आज आमी खास करून आमचो जो इंजिनियर आशिल्लो ताका वचून मेळ्ळे आनी तेणें आतां एश्युरन्स दिला आमकां 5 सप्टेंबर सुद्दां ताणें रिटर्न दिला एश्युरन्स दिला. 5 सप्टेंबर सुद्दां ताणें हे आमची लायन जी आसा पळय ती क्लियर करपाची अशें ठरयलां ताणें. आतां पळोवयात कशें आमकां रिजल्ट जावं कशें एक्सपेक्टेशन तेजे कडल्यान उतरां मेळ्ळ्यात तेजे प्रमाणे कशें मेळटा तें पळोवया. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. भंडारी समाजाचे केंद्रीय वा तालुका समितीन खंयच्याच स्थलांतरिताक पयशे घेवन वा चवकशी करिनासतना समाजाचे प्रमाणपत्र दिवंक ना. फोंडा तालुका भंडारी समाजाच्या अध्यक्षान स्पश्टीकरण दिलां. भंडारी समाजाच्या अध्यक्षाक बदनाम करपाचो हो प्रकार अशें हे समितीचे म्हणणे. आतिश मांद्रेकरान गोमंतक भंडारी समाजाचो केंद्रीय अध्यक्ष अशोक नायकाची बदनामी करपाक सुरवात केल्या. अशोक नायकान पयशे घेवन स्थलांतरितांक समाजाची प्रमाणपत्रां दिल्यात अशें म्हटलेलें. पूण फोंड्या तालुका गोमंतक मराठी समाजाचो अध्यक्ष विश्वनाथ नायक, उपाध्यक्ष दादी नायक, दिलीप नायक आनी हेमंत नायकान पत्रकार परिशद घेवन हे आरोप भायर आयले. समाज प्रमाणपत्रां केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष दिना जाल्यार थळाव्या तालुका समित्यो दितात. गांवच्या थळाव्या भंडारी ग्रामसभा समित्या कडेन चर्चा केल्या उपरांतूच दितात अशें सांगलें. अशें येयलें की भंडारी समाजाच्यो दाखले आसा ते बिगर गोमंतयान दितात म्हणून. म्हाका हेचेर सांगपाचें आसा की समाजाचे दाखले हे केंद्रीय समिती दिना. हे दाखले प्रत्येक तालुक्याची कमिटी आसा पळय ते दितात.
समाजाचो दाखलो घेतले जाल्यार आमच्या ऑफिसान त्या मनशान येवन ते एप्लिकेशन फॉर्म भरचो पडटा. मागीर आमी ताका तेजे डिटेल्स कसो फोटो लावप, कशें फॉर्म भरप, कितें तें ताका त्या मनशाक सगळें सांगतात. ते दाखल्या वांगडा कितें लावप, बर्थ सर्टिफिकेट लावप, मागीर आधार कार्ड लावप, रेशन कार्ड लावप, बर्थ सर्टिफिकेट लावप, हे सगळें आमी त्या मनशाक सांगतात आनी ताका सांगतात ती घेयात. आनी आमच्या ग्राम समितीचो अध्यक्ष आनी सेक्रेटरी आसा प्रत्येक मतदारसंघांनी, त्या वाड्यार ग्राम समितीच्या अध्यक्ष ना सेक्रेटरीचे दोग जाणांच्यो सयो हाडपाक जाय म्हणून वीथ फोटो लावन ते जेन्ना तो दाखलो हे घेवन एप्लिकेशन घेवन हांगा येतात ऑफिसान, तेन्ना आमी त्या एप्लिकेशनाची परत शहानिशाय करतात. ग्राम समितीक विचारतात की बाबा रे तूं हेका सारको वळखता काय ना, हो सारकोच थंयचो रहिवासी काय ना, ह्या भायलो येवन रावलो आसा काय ना, हे प्रत्येक आमी सगळो चवकशी करून मागीरूच आमी हांगासरल्यान आमचो दाखलो दितात. तेन्ना आतिश म्हणटा की अशे पयशे घेवन सेंट्रल कमिटी दाखले दिता म्हणून, हें सामकें चुकीचें. कित्याक प्रत्येक तालुक्या कमिटी आसा ती हे दाखले दिता. हेणें बेश्टेक कितें तरी ना, बेश्टेक कसले आरोप लावचे न्ही. कित्याक सेंट्रल कमिटीचेर आरोप केलो उपरांत तो आरोप ऑटोमॅटीक आमचेर येता, कित्याक दाखले आमी दितात प्रत्येक तालुका कमिटी. तेणें प्रूव करून दाखोवचें. आज पर्यंत म्हाका तरी दिसता आमी आज पर्यंत फोंड्या तालुक्यांत एक दाखलो असो कोणाकूच बोगस दिवना. आमच्या सेंट्रल कमिटीन प्रत्येक रजिस्टर ऑफिसान वचून डेप्युटी कलेक्टराक वचून लेटरां दिल्या आनी म्हाका दिसता की अशे दाखले कोणाक, आनी जर तांकां दिसता की दाखले आमी बिगर गोमंतकांक दिल्यात जाल्यार तेणी ते वीथ प्रूफ दाखोवचे. नाजाल्यार तेणें जे कितें उलयला शब्द की बिगर गोमंतकांक दिता ते मागार घेवचे, अशें हांव तेजे कडेन विनंती करता. गोवा 365 खातीर फोंड्याच्यान कृष्णा नायक. अप्रशिक्षित कामगारांचो खूबच कमी असलेलो पगार वाडोवन म्हयन्याक तांकां उणोच 21,000 सक्तीचो पगार दिवचो. खण महामंडळाची प्रक्रियेक गती दिवन सप्टेंबर मेरेन मिना खणी चालू करच्यो. तशेंच चवथी खण पेडेस्तांक भत्तो दिवचो आयटाकान मागला. फाईट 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 कामगार आम्ही सदांच राय कमीच कमी पगार 21,000 कमीच कमी पगार 21,000. हो विशय घेवन आयटकान हेर कामगारां बरोबर आझाद मैदानाचेर बुधवारा धरणे धरले. कदंबा न्हंय येरादारी खातें, पंचायत भौशीक बांदकाम खात्याची लेबर सप्लाय सोसायटी, प्री प्रायमरी हेल्पर आनी संजीवनी साखर कारखान्याच्या कामगारांच्या विशयाचेर आयटकान आवाज काडलो. ह्यो सगळ्यो मागण्यो तांणी मुख्यमंत्र्याच्या फुड्यान मांडल्यात. त्यो बेगीन सोडोवच्यो अशेंय मागला. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री मायनिंग कॉर्पोरेशन केलो, पूण आतां तो म्हणटा आतां 3 म्हयने लागतले. आमचो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक आसा, 3 म्हयने कितें लागता तुका, जेन्ना यू ऑलरेडी गॉट द से फ्रॉम द गव्हर्मेंट, फ्रॉम द असेंब्ली, full say. Why do you require 3 months? Why it cannot be accomplished in 1 month? आयज मुख्यमंत्र्या फुडें खुबशे गंभीर प्रश्न आहात गोंयचे. मायनिंग तुम्ही कॉर्पोरेशन केला, ताबडतोब मायनिंग कॉर्पोरेशन स्टार्ट करात, ऑपरेशनलायज इट. जे पळय कोण बेकार आहात मायनिंगेंतल्यान कामांतल्यान भायर पडल्यात तांकां कामार घेयात. जे स्टेक होल्डर्स आहात तांकां फुडार दियात. तशेंच जे लोक आयज मायनिंग स्टेक होल्डर्स जे त्रासांत आहात, प्रत्येक कुटुंबाक 25,000 चवथी पयले दियात. 2 वर्सां भितर ह्या कोविड पिरियड 18 months actually, more than 25,000 workers have lost their jobs. मायनिंग सोडून उरलेल्या क्षेत्रांनी कामगार काम करता, फॅक्टरीनी आनी खंय दफ्तरांनी, they have lost their jobs. Who is going to 25,000 workers have lost their jobs? No new jobs are being created. सरकार म्हणटा आमी आनी 5,000 पोस्ट तयार करता आनी ही सगळे आमकां दोळ्यान पानां पुसपाच्यो हे खबरो. कदंबा कामगाराचे प्रश्न मिटोवंक ना. रिव्हर नॅव्हिगेशन कामगाराचे 29 म्हयन्याचो ओव्हर टायम फारीक करूंक ना. तुजे जे आमचे
प्री प्रायमरी हेल्पर्स त्यांचो प्रश्न मिटोंक ना, आंगणवाडी कामगारांचो प्रश्न मिटोंक ना, तशेंच आमचे PWD लेबर सप्लाय सोसायटी कामगारांचे प्रश्न मिटोंक ना. तुझे मायनिंग कांय खुबशे कामगारांक मायनिंगांतल्यान काडूंक लागल्यात, जे आसात थोडे जे हापाप आहात तांकांय काडूंक लागल्यात, तांकां अर्दो सुद्दां पगार दिना. अशा वेळार आमी सरकाराक उलो मारता, संजीवानी शुगर फॅक्टरी बंद आहा, थंय 101 कॉन्ट्रॅक्ट कामगार आहा, आमी म्हणटा तांकां परमनंट करा, रिवायव द संजीवानी शुगर फॅक्टरी. सो आमी हे सगळे डिमांड सरकारा फुडें घाल्यात. मिनिमम वेजीस आयज गोंयांत मिनिमम वेजीस अकुशल कामगारांक 360 आनी 2 रुपया आसा. तुमीच म्हाका सांगा, 360 आनी 2 रुपयांनी एक फॅमिली चलोवपाक शकता? ह्या फॅमिलीक चलोवपाक शकता? आनी ताका लागून आमी सरकाराक उलो मारला, कमीच कमी पगार दिसवाडो अकुशल कामगारांक 750 रुपया करात आनी 21,000 रुपया म्हयन्याचो पगार थारयात. कदंबात बदली कामगार आहात, त्या बदली ड्रायव्हरांचो पगार 15,000 रुपया. येदी मोठी बस जबाबदारी कंडक्टर तांकां 15,000 रुपया. आमी सरकाराक मागला कमीच कमी 25,000 तांकां फारीक करा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. अपघातांक वा मरणांक निमंत्रण दिवपी झाडां कातरात, आमचो कसलोच विरोध ना, पूण ज्या झाडां पासून कसलोच धोको ना ती कित्याक कातरतात? सैम मोगींनी प्रश्न विचारला. धोकादायक नाशिल्लीं झाडां कातरपाक तांणी हरकत घेतल्या. झाडांच्यो कांय खांदयो कातरून उडयल्यार समजूं येता, पूण की झाडां कातरून उडोवपाचें गणीत समजूंक ना अशें तांचें म्हणणें. धोकोदायक नाशिल्ल्या झाडांची तांणी पळोवणी केली, तशेंच तांचे फोटो काडून ही झाडां धोकोदायक ना हें सिद्ध करतले अशें तांचें म्हणणें. जी झाडां कातरपाची आसा तांची रान खात्यान पळोवणी करची, कित्याक तर कांय वेळार झाडांच्यो खांदयो कातरपाक म्हणून येतात आनी पुराय झाड कातरून वयतात. ही गजाल कशीच मान्य नाशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. wherein for a reason for which we have to be alert as far as this exercise proposed by the municipality. There is one tree at Borda in front of Citizens Cooperative Bank. This rain tree, it is such a beautiful tree there. Everybody might have seen it. It is just in front of Citizens Cooperative Bank, and this particular tree is not shown for trimming. It has been listed for total cutting. And we can't understand what is the reason that it should be cut. Such a beautiful tree should be cut altogether. We could accept some sort of trimming, but here on the list it is showing us to be cut totally. आयज आमी हांगा मिटींग घेतली रिगार्डिंग द मारगांव ट्रीज. मडगांवचें एक इतिहासीक शहर आसा आनी द ट्रीज एनहान्स द ब्युटी ऑफ मारगांव. एंड टू आवर अटर शॉक, आय हॅव कम फ्रॉम पेंजीम. I realized that the trees are going to be cut. Now on one side we talk about go green, plant more trees. We have Vana Mahotsav by the government. On the other side the government allows the cutting of the trees. And such a huge number which is not required at all. There will be desertification of Margaon. Margaon without trees cannot be imagined. The total desert करून उडयतात ते. And as it is there is so much of traffic and yes, trimming is okay. Okay? Worst to worst, like rarest cases, trimming we can allow, but cutting the trees, such beautiful trees, which is most uncalled for. So we request the concerned authorities to revisit this proposal and stop the cutting of the trees. Only if it is required in the rarest of rare cases, where the tree poses threat to life, that tree could be cut. But en masse you are cutting 135 trees without any verification. It is most uncalled for, and we oppose this cutting of the trees of Margaon. 135 trees demarcate केले आसा, identify केले आसा to cut and trim around 135 trees. Some trees to be cut and some trees to be trimmed. Now as far as the cutting of the trees is concerned, 100% आमी oppose करपाक हांगा meeting केला. Because even if you are going to cut a tree,
we have to determine the age of the tree. कोण फॉरेस्ट ऑफिशियलान येवन ताजेर एक रिपोर्ट तयार करपाचो की why the tree has to be cut. In law also, in environmental law also, there are settled principles that when there is going to be some new project or when there is going to be some impact on the environment, then only that kind of project has to be taken up where there can be sustainable development. Now here on the one hand they are saying that cyclone astale danger pose karta म्हणून आमी कातरपाक शकता, but at the same time once you cut those trees, roots जे soil retention असता rootsak लागून ते आमी we will lose that. When we lose that, again we are going to have impact on our cities. Again we are going to have impact on the natural biodiversity which is existing within our cities. So that has to be prevented at all costs. So tree cutting has to be in exceptional situations, exceptional cases where really the tree is in danger, where it is extremely old perhaps, then only it should be cut. Otherwise it should be saved at all costs. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. दिवचलचो बुधवारचो सप्तकी बाजार मर्यादीत स्वरुपात जालो. बुधवारा भायल्या विक्रेत्यांक बाजारात घेवंक ना, थळाव्या विक्रेत्यांकच बाजारात बसपाक दिल्ले. फाटले फावट जाल्ले कोफू सावय मतीत आसलेंच. ते भायर कोरोना महामारीक लागूनय मर्यादा आयल्यात. दिवचल पालिकेचो मुख्याधिकारी कबीर शिरगांवकारान सांगले. बुधवारा थळाव्या विक्रेत्यांकूच बाजारात बसपाक दिले. भायल्या विक्रेत्यांच्यो गाडयो परतून धाडल्यो. कोरोना महामारीक लागून सप्तकी बाजार भरूंक नाशिल्ल्याचे मुख्याधिकारी कबीर शिरगांवकारान सांगले. कोफुसांव केल्ल्यांचेर पुलिशेंत कागाळ केल्या. पुलीस योग्य ती कारवाय करतले अशेंय शिरगांवकाराचें म्हणणें. आयज हो बुधवार भरला म्हणून आमी सद्यो लोक उलयताले आहा, पण भायल्या लोकांक दिवंक ना. भायलो लोक आसलो पळय न्हू, तांकां गाडयो घेवन धाडल्यो आनी तांकां भितर भायल्या लोकांक आठवड्यान बसता ताका कोणाकूच भितर घेवंक ना. न्ही गाडयो गेल्ल्यो तेंच्यो, गाडयो येयल्ल्यो तेंच्यो, तांकां परतून धाडले. एक कारण कितें म्हणजे आयज कित्याक हेंकां ते फाटल्या बुधवारा बोवाळ जाल्लो म्हणून तेंच्यांनी आयज ते शिवून तांकां सांगलें की तांकां कित्याक भितर घेता. हात उखललो तेंचे, तेंचे अत्याचार केल्ले म्हणून आयज तेंच्यांनी गाडयो घेवंक ना भितर. ती म्युन्सिपालिटीची मॅडम रेखा मॅडम येयली आनी ते सगळे कावंसर येयले आनी तेंच्यांनी गाडयो सगळ्यो परतून काडल्यो. सो आयज वीकली मार्केट म्युनिसिपल market as well, but we have not allowed any weekly market operations. The municipal inspectors also have been on duty since morning and ensuring that the market weekly market now. ओके, आनी ते फाटल्या वाटेक किओस चल्ला न्ही त्या खातीर न्ही ते. Kiosks are we have filed a police complaint against the miscreants who are trying to have altercation with our MIs. So the police will inquire into the matter and take necessary action. Also, in view of anticipated third wave, we have the market inspectors are keeping a strict vigil in the market, ensuring that people are wearing their mask and also social distancing. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. गोंयांत फुडले 5 दीस वातावरण सुकें उरतलें. हवामाना विशीं खाशेली अशी कसली सुचोवणी ना. अरबी दर्यांत वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारो व्हांवतलो. वाऱ्याचो वेग 60 किलोमिटरा मेरेन वाडूं येता. देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वच्चें न्हू, हवामान खात्यान सुचोवणी दिल्या. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळयो परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.